श्री शांतादुर्गा किटळकान्नी देवीची जात्रा फातर्प्यात जाली। भाविकांची उपाट गर्दी देवीच्या दर्शनाक पळोवपाक मेळ्ळी। लोकांनी धार्मिक कार्यावळींचो लाव घेतलो। पळयात भक्तिमय खीण। लोकांची उपस्थिती बरी असली। आज लोकांची बऱ्यापैकी उपस्थित झाली आणि फाल्यां श्री भूमिपुरुष शांतादुर्गा किटळकर जात्रेचो पयलो दीस सकाळ फुडें आमी भूमिपुरुषा लगून गायलो तेन्ना सगळे वाचले वांगडी सगळे जाले दनपारचे सगळ्या महाभोजन जालें सांजचो आतां चांदीच्या पालखीची मिरवणूक जाली तेजे फाटल्यान शिवरात्राचो मिरवणूक जाली आनी आतां ह्या पयल्या दिसाची सांगता जाला तसो फाल्यां आमचो विजय रथाचो मिरवणूक जाता आनी दनपारां नवचंडी आसा नवचंडी जातकीर 12:30 सुमार आमचें भूमिपूजन आसा हॉलाचें त्या हॉला भूमिपूजनाक बरें मान्यवर येवपाक आसा फाल्यांचो दीस जाता। सो आज लोकांची उपस्थिती कशी असली आणि लोकांची जेवणाची अरेंजमेंट बी कसो? आज लोकांची उपस्थिती बरी असली। दनपारां एक सादारणशे 500-600 लोक येवन गेले आतां सांजचे 1000 लोक येवन गेले लोकांची उपस्थिती बरी असली। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी अरुण नायक।